Ekloć samco somi, ekut samco bavar, ekut samco bautis, ekloć samco deobav, povitatmya vorvi, shanti shaban pasan, sogli ekut zaunchak, आमकां आपोनांतल्यान देखून आमी गायतां एकलोच आमचो सोमी एकूच आमचो बाबार्थ एकूच आमचो बावतीम एकलोच आमचो देव बाब आयज आमी मागणें करुया वेंसली वाज हाचे बरे भलायके खातीर तेच परी मागुया वेलिंग्टन टेरेस रावपी मेलेल्या मेंबरां पासत आनी तेच परी एल्स्टन वाज हाचे बरे भलायके खातीर मागुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगल बाबणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल सांतान तूं दरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बाबान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो प्रार्थुया सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उला मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमच्या कालसांनी घालून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय हे देणे दिसान दीस वाडोवन संपूर्णायेक पावय आनी तुज्या भुरग्यांक बसायिल्लें दायज जोडूंक आमकां मोय पासान फावो कर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचो पेद्रूक आनी सुवामांक सोडल्या उपरांत ते आपल्या सोम्याशी गेले आनी महायाज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी तांकां सांगलोलें तितलेंय तांणी तांकां कळीत केलें तें आयकल्या उपरांत सगल्यांनी बरोबर आपलो ताळो देवाक उबारून म्हळें सर्वेस्परा स्वर्ग आनी पृथ्वी सोमदीर आनी तांचे भितर आसा तितलेंय तुवें रचलाय आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या बापा तुज्या सेवका दाविडाच्या तोंडांतलीं तुवें म्हळाय राष्ट्रां कित्याक चावतात कित्याक ह्यो पोरसां बेश्ट्यो गुणगुणटात कुणकुणटात पृथ्वीच्या रासा उप्रासतात सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या माखलेल्याचेर कुंवर गोडमेल करतात खरेंच हेरोड आनी पोंच पिलात राष्ट्रां आनी इस्रायलाच्या पोरचे बरोबर एकठांय जावन जेजूचेर तुवें माखलेल्या सेवकाचेर आड ह्या शारांत गुडमेल केलो आनी अशेंचें तुजे पोटवेन आनी सांडवायेन घडचें म्हूण तुवें थारायलोलें तें तांणी शार्ती पावयलें आनी आतां सर्वेस्परा तांच्यो धमकावण्यो तूं पळय आनी काळजीदारपणान तुजो निरोप परगटूंक तुज्या सेवकांक निर्मी आनी तुज्या पवित्र सेवका जेजूच्या नांवी पिडा काडून उडोवंक आनी ओचोरयां आनी खुनां करूंक तुजी पदवी दाखय अशें मागणें करतना ती जमलोलीं ती स्वात हाडली ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी काळजीदारपणान देवाचें उतर परगटूंक लागलीं देवाचें उतर हें जबाब तुका शेरोणां येयात ती सुभागी सर्वेस्परा आनी एक फावट तुका शेरोणां येतात ती सुभागी सर्वेस्परा राष्ट्रां कित्याक चावतात कित्याक ह्यो पोरसां बेश्ट्यो गुणगुणटात कुणकुणटात
प्रितुमीचेर आसा उपरासतात सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या माखलेल्याचेर कुंवर गोडमेल करतात यात्रे आमचेर घाल्ल्यो सांखळी तोडुया ताचें सूम मोडून उडोवया साबाब तुका शेरोणां येतात तीं सुबागी सर्वेस्परां स्वर्गार बसून आसा तो तांकां हांसता सर्वेस्पर तांच्यो केण्यो कोत्ता मागीर रागाबरीत जावन तो तांकां उलयता ताचो क्रोध पेट्टा आनी ते कामतात सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवें म्हज्या रासाक बसयला साबाब तुका शेरोणां येतात तीं सुबागी सर्वेस्परां सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जीवन जाल्ल्यान म्हणटोच सर्गीच्या वस्तूंचे जावन दी तुमचे ओत्रेक थंय स्वर्गार क्रिस्तेवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं जुवां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान फारिसेवाच्या पक्षांतलो जुदेवांचो एक मुखेली निकोदेम नांवाचो कोण एकलो मनीस आसलो तो एकदां रातचो जेजूशी आयलो ताणें जेजूक म्हणलें गुरुजी तूं देवा कडसून आयलोलो शास्त्री म्हूण आमी जाणो कित्याक आपणा सवें देव ना जाल्यार तूं करताय तसल्यो खुन्ना कोणूच करूंक शकना जेजून तांकां प्रतिपाल केलो हांव तुका सोत सांगता वैतान जल्मलेल्या बगर कोणाच्यान देवाचें रास पळोवंक जायना निकोडिमान ताका म्हणलें म्हातारो जालोलो मनीस कसो म्हूण जल्मतलो ताच्या नानयेक फावट आपले आवयच्या कुसव्यान भितर सरूंक जाय आनी जल्मूंक जाय जेजून प्रतिपाल केलो हांव तुका सोत सांगता उदका आनी आत्म्यांतल्यान जल्मलेल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना जे मासा रोगतांतल्यान जल्मता तें मास रोगोत आनी जें आत्म्यांतल्यान जल्मता तें आत्मो नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका वारें आपणाक जाय ते उशिल्यान मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय पूण तें खंय थावन येता वो खंय वता तें तूं नकलोय जो कोण आत्म्यांतल्यान जल्मला ताचें सवें तशेंच घडटा जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान शिसां जेजूचे शीस हे परी मागणें कोत्तात ते मागतात काळजीदारपण देवाचो निरोप परगटूंक बळ आनी दुसरें मागणें तांचें जेजूच्या नांवान पिडा काडून उडोवंक पदवी मागतात खरेंच आयच्या काळार आयच्या दिसांनी आमी मागणें करूंक जाय जेजूक ही कोरोना पिडा काडून उडोवंक आयचे शुभ वर्तमानान जेजू निकोडिमाक सांगता देवाच्या राज्यान भितर सरतलो जाल्यार उदका आनी आत्म्यान थावन नवो जल्म घेवंक जाय मोगाळ भाव भयणीनो आमी पवित्र आत्म्यांक उक्ते रावूंक पवित्र आत्म्याचें आयकूंक पवित्र आत्म्या वरवीं आमची नवसरणी जावंक देवा लागीं मागुया आमेन. घेऊन आम्ही आयल्या बापा गोपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो घुटतो बापा
स्वीकार तुमको रे बापा सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटोयतां प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटोयतां दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिमोन सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय म्हज्या भावभयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सोबा उपकारी कालसान तुका इंदेणी भोगता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें तशें सुर्गीचो तो उत्सार आवडतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सबकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली सासणाच्या जिविताक जल्मलेलीं उजवाडाचीं भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी भावर्थ्यांक उगडलेलीं दारां सुर्गींची आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपसता देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सोद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निजणी पवित्र कोद म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawataco good porgo tuya, Jesu mero, Jesu jivon sala, Jesu nowyan yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपले पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्का बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवोन दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक बळय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजियताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू,
तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके सोमनीक तशें उदक. उज्या दिव्याक मळबिसलेचें यंत्राक चलूंक बळुबेचें. उज्या दिव्याक मळबिसलेचें यंत्राक चलूंक बळुबेचें. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बोळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बोळ जेजू आनी पदवी. सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं तोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे सोबरमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेगोन कर. क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनिया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां. जेजू पुनर जीवन करून स्वर्गार मोहिमेन वेलोय देखून बापा तुका आर्गां दितां. तुज्या मोगाक गायन करतां. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.